आमचे भारताक स्वातंत्र्य जावन 75 वर्सां जाली आनी हो क्षण इतलो म्हत्वाचो आसा आनी हो क्षण सेलिब्रेट करपा खातीर आमी सगळीं हांगा एकत्र आयिल्लीं आसा आनी आमचे प्रधानमंत्रीन ह्या कारणा खातीर आझादी का अमृत महोत्सव हो मोहीम सुरू केल्लो आसा आनी ह्या आझादी का अमृत महोत्सवाचे कॅम्पेन थ्रू आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम प्रत्येक देशभर आमचे चालू आसा। ह्यो आमी जो हो क्षण इतलो इम्पॉर्टंट कित्याक म्हणटा, कित्याक आमच्या इंडिपेंडन्साक 75 इयर्स जाल्ली आसा आनी हो प्रत्येक आमचे भारतीय नागरिकाच्या मनान काळजान आपल्या देशा खातीर भक्ती, देशा खातीर प्रेम जागृत जावचो, देशा खातीर प्रेम निर्माण जावचो हे अवेरनसा खातीर सगळे लोकां मदीं कितें आमची जी ल्हान भुरगीं आसा तांकां खबर ना आमचे इंडिपेंडन्स म्हणटा तें कितें, ते तांकां ती जाल्ले तेन्ना तांकां फ्रिडम मेळिल्लें आसा। बट आमचे जे पुर्वज आसा तांणी पळय जे आमच्या देशा खातीर फ्रिडम मेळपा खातीर जे आमचे फ्रिडम फायटरांनी, आमचे स्वातंत्र्य सैनिकांनी इतलो त्याग दिल्लो आसा, इतलो बलिदान दिल्लो आसा, हें प्रत्येक भुरगे जागृत जावपाक जाय, भुरग्यांच्या मनान हें कळपाक जाय आनी आपल्या देशा खातीर, आपल्या तिरंग्या खातीर हो प्रेम जागृत जावपाक जाय म्हणून आमचे प्रधानमंत्रीन हे कॅम्पेन सुरू केल्ली आसा आनी आज आमी हो हर घर तिरंगा 3 दीस सुरू केल्लो आसा। ताजे भायर हे वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमी चालू केल्ले आसा थ्रू आझादी का अमृत महोत्सव कॅम्पेन आनी आज हो इम्पॉर्टंट आमचो हांगा इतलो सुंदर हो डॅम जो आसा गोंय राज्याचो, हो वन ऑफ द मोस्ट ब्युटिफूल डॅम्स अंजुने डॅम आमचो 70 भागान आसा, केरी पंचायतीन आसा आनी हो डॅम आज ब्युटिफिकेशनाच्या मार्गार सुरू केलां ताजें काम विथ स्टार्टिंग विथ द लायट्स टुडे आनी ह्यो लायट्स आज पळय ज्यो सुरू केल्या त्यो दे वील बी कंटिन्युअसली ऑन फॉर द पब्लीक आनी पब्लिकाक हांगा एंट्री मेळटली आतां फ्रॉम इवनिंग 6 o'clock to 8:30 आनी केन्नाय पब्लीक हांगा येवन हे ब्युटिफूल परिसर एन्जॉय करपाक शकता। This dam has been here from 1987. हाज्या पयलीं हांगा कांयच नाशिल्लें म्हणून हो जो डॅम आयलो ओन्ली बिकॉज ऑफ श्री प्रताप सिंग राणे तांणी इतलो हांगा हो डॅम हांगा हाडून हो सगळो डेवलपमेंट जाल्लो आसा। हें जे आमी पळय सगळे हे आमी हिंटरलँड आमी जे आतां म्हणटात आनी एन्जॉय करतात की आमचो हो पर्ये भाग इतलो